स्वयंभू श्री सोमनाथ महाराजाक वंदन करता आणि सगळ्या राखणदारांकूय वंदन करता। खूप उमेद दिसता की पयर एक 2 दीस पयलींच न्हेलोन म्हाका फोन केलो की ज्ञानेश कॅप्टन बाब तुमकां मेळपाक येवपाक सोदता तुमच्या वाड्यार अशें म्हणून। आयकून खरेंच खूप बरें दिसलें। कॅप्टन म्हणजे एक अशी असा व्यक्ती की ज्यांनी फक्त गोंयाक लागून न्हू तर आमच्या देशाक लागून सुद्दां सेवा केल्ली आसा। आणि आमचे गोंयचे गांवागांवाचे प्रश्न आयज दिल्ली म्हणटात तेच आमचे आज कॅप्टन बाब आयज आमच्या फुड्यान येता, म्हणजे आमच्या बरोबर आसा। खरेंच खूप मनाच्यान खूप खोस भोगता। कॅप्टन बाब तुमचे मनापासून स्वागत करता। तेच प्रमाणे आमच्या बरोबर आसात गिरीश सर, तुम्ही ताका वळखतात, काँग्रेसीचे लिडर आणि त्यांची खूबशी हे आसा म्हणजे ताका सगळे गोंयभर सगळे वळखतात। तेच प्रमाणे आमच्या बरोबर आसात पुणेचे उद्योजक बाब राजेश वेरेकार, तेच प्रमाणे काँग्रेसीचे म्हाका दिसता तुमी सेक्रेटरी आसा, जनरल सेक्रेटरी। आणि तेच्या नंतर आसात आमचे महिला अध्यक्ष प्रतीक्षा खलप आसा। तेच प्रमाणे आणि सावियो निशा मॅडम आसा आणि शेख सर सिनियर वायस प्रेसिडेंट आणि आमचो स्नेहलो बाबूय आसा, शिरोडा ब्लॉक प्रेसिडेंट काँग्रेसीचो हेमंत बाब आसा। तेच प्रमाणे आणि शिवाय नौशाद सर आसा। कित्याक आमी थोड्या जाणांक वळखयकय ना म्हणून तुमी कोणी राग धरचो न्हू। यूथ प्रेसिडेंट महेश बाब आसा। ओके ओके। आणि कोणी वळख करून दिवना जाल्यार कोणी राग धरचो न्हू। तर हांगा तुमी जे जमल्यात आयज ते IITचे एका प्रकरणाक लागून, कित्याक आमी काळजांतल्यान उलो मारलेलो कॉड्र आनी कोसंबीच्या लोकांनी की एक्टिविस्ट मंत्री आमदार म्हणजे आमकां हांगा एक तेंको तुमी दिवचो असो म्हणून, कारण खऱ्यांनीच आमकां तुमची गरज आशिल्ली। कारण आमचो गांव जो आसा खूब बारीक गांव आसा, लोकसंख्या आमची फक्त 1,500 आसा। आणि प्रकल्प जर आडयतलो म्हणजे खंय ना खंय तरी तांकां जर आमी ब्लॉक करतले जाल्यार आमकां तुमची सारक्या मनशाची खूब गरज आसा। आणि हो प्रकल्प जो आसा सर तुमकां सांगपाक सोदता की 19 लाख जमीन जी आसा तितून 5 लाख जमीन आसा तितून आमी टेनंट म्हणून लागलेले आसा, प्लस आमची 3 ते 4 लाख जमीन कल्टिवेट केल्ली आसा। तेच प्रमाणे 5 लाख स्क्वेअर मिटर जी आसा ती प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणजे डिक्लेअर जावपाची आसा, तेंच्यांनी सगळे सर्वे करून गेल्ले आसा। आणि कोमुलदाद ऑफ कोडारान जो रिपोर्ट दिल्लो आसा तो हांगा सगळी ती बेरर जमीन म्हणजे सगळे तळप अशें म्हणून। पूण तुमी जर हांगा जर पळयत जाल्यार तुमकां हांगा सगळे कुळागर दिसतले, शेत दिसतलें। आतां तुमकां लेट जाला ना जाल्यार तुमकां आमी दोंगरार व्हरून दाखयतले आशिल्ले की आमी जे हांगाचे लोक आसात आमचे शेतकरी आणि ते चिबडां तवशीं हे सगळे रोयतात, तुमकां आमी हाडून दवरला, तुमकां मागीर खावपाकूय दिता। बाकीची भाजी आसा रोयतात, वांयगी भेंडे सगळे आमी मळे करून हांगासर आमी उत्पन्न करून जगपी लोक। आणि आमचो हो कोसंबीचो जो वाडो आसा दीस इज बिलोंग्स टू ST कम्युनिटी। सो हांगासर लोक जे आसात ते ST कम्युनिटी अशे आसात। आणि आमचे कोडार गांवान आसात ते कोडार जे आसात ते गांवकार नायक अशे समाजाचे आसा, OBC हे समाजाचे आसा। ताका लागून हो IIT प्रकल्प जर जालो जाल्यार वयर जी झाडां आसात सर ती झाडां कट केल्या उपरांत जनावरां जी आसात हांगा गवेरेडे आसात, दुकर आसात, मागीर साळो सगळे प्रत्येक तरेची जनावरां हांगासर आसात जाल्यार ती जनावरां येवन सर आमच्या हांगा बागायतीन वयतलीं। जर तेंच्यांनी म्हटलें फाल्यां सकाळीं तुमची जमीन सोडटा आणि आमी आमचो प्रकल्प करता म्हणून, तरी सुद्दां आमचो विरोध आसतलो। ताका कारण म्हणजे हें आसा ती झाडां जर कट केली जाल्यार ती जनावरां खंय वयतलीं आणि तेंच्यांनी सर हांगा आमकां एक 2 ते 3 वरां उदक मेळटा। सो ते जर तेंच्यांनी 25-30 हजार जर लोक तांचो थंय येयलो जाल्यार आमकां उदक मेळपाक कठीण जाल्ल्या कारणान ते पयशेकार लोक येतले थंय, ते बोरवेल मारतले आणि ते उदक थंय काडटले। तेच्या कारणान सर आमच्या हांगा बांयो दिसता तुमकां झरो हे सगळें शेत आसा हे अजून आमचे लोक जे आसा ते रोयतात, ते उदक सर हाडटले आणि आमकां हांगा कुळागर आसून सुद्दां आमकां तेजो कांयच उपयोग जावचो ना। ताका लागून सर तुमी जसो एक दिल्लीन आवाज उठयतात किंवा तुमी प्रत्येक हेजे पयलीं सर तुमी आवाज उठयतालो त्या प्रमाणे सर आमकां तुमचो आदार जाय। आणि त्याच प्रमाणे हो IIT प्रकल्प सर तुमी हांगासरल्यान खंय तरी दुसरे कडेन व्हरचो अशी तुमकां आमी कोड्राचे आणि कोसंबीचे तुमकां हात जोडून तुमचे कडेन विनंती करता। प्रामुख्यान आमचे येवपाचें कारण म्हणजे कोडला तुमच्या गांवांत जो आवाज जालो आयज तो गोंयभर पसरत आसा। आनी आमकां दिसलें की एक्झॅक्टली स्थिती कितें आसा ती पयली आमी समजून घेवया। कारण सरकार म्हणटा कितें की आमी फक्त ओपोज करपाक वयता म्हणून, डेव्हलपमेंट येता ताका आमी विरोध करपाक येता म्हणून। आनी हेंय स्पश्ट करून दिवपाक सोदतात की आमी कसले हाका जप्प करून विरोध करनात। सपोज तें जर खरेंच
गोंयच्या हिता खातीर कितें आसता तेका विरोध करपूय न्ही आनी करप बरें न्ही. पूण गोंय हें इतलें ल्हान आसा, ह्या गोंयांक कितलो विकास आनी कसलो विकास तो गोंय सस्टेन करपाक शकता काय कितें हाचेर कोणूच विचार करनात. आनी विकासाच्या नांवान, डेव्हलपमेंटाच्या नांवान कसलेय प्रोजेक्ट हाडटात आनी खंयी लादले वयतात. आतां ह्या गांवांक हो प्रोजेक्ट लादता आसतना पयलीं समजून घेवपाक जाय आशिल्लें एक म्हणजे पयलीं जमनीचो प्रश्न आसा प्रामुख्यान, तेजे नंतर शेतीचो प्रश्न आसा, तिसरो प्रश्न आसा तेणी जनावरांचो एक प्रश्न उपस्थित केल्लो आसा, आनी चवथो प्रामुख्यान जो विशय आसा जो गोंयांक हेजे मुखार सगळे लोकांक बादतलो जो प्रश्न तांणी उपस्थित आसा तो उदकाचो. सो उदक गोंयांक कितले आमी आडोवन दवरतले आनी ते आमकां आतां एप्रील मे म्हयने म्हणजे ऑलरेडी गोंयकारांक उदकाक खूब प्रॉब्लम जाता. आनी अशे तर प्रोजेक्ट आमी हाडीत गेले, पास करीत गेले विकासाच्या नांवान, जाल्यार तें गोंय सस्टेन करून आमी गोंयकाराच्या मुखारले हेजेर आमी पिढीचेर विचार करतले काय कितें. सो आमी बेजिकली हांगा आयले ते हो इशू समजून घेवन ताका आमी एक स्टेट लेवलाचेर ताका एक गोंयकारांक उलो मारून एक कॉन्शियसन वयची प्रत्येकानी. आनी हो प्रोजेक्ट आमकां गरज कितें आसा हें पयलीं सरकारान स्पश्ट करचें. तुमच्या लोकल आमदार जो आतां मंत्री आसा तो सदांच सारवा करता, तो एक्चुली हांगसरलो रिप्रेझेंटेटीव, तेणें एक्चुली तुमचे बरोबर ठामपणे उबें रावपाक जाय आशिल्लें, कारण तो आयचो आनी कालचो रिप्रेझेंटेटीव ना. जवळ 25 वर्सां जाली, तो 25-30 वर्सां जाली तो हांगा 35 वर्सां प्रतिनिधित्व करता आनी ताका प्रत्येक भागाचो अभ्यासूय आसा. सो सुभाष शिरोडकरान एक्चुली हांगा पयलीं उबें रावपाक जाय आशिल्लें, तुमी उबी रावचे पयलीं विरोध करपाक, कारण ह्या गांवांक हांगासर सगळे जर दोंगरार भाग पळयलो, बाकीचे सगळे एनवायरमेंटल इश्यूज पळयले, लोकांची डिमांड पळयले, जाल्यार तेणें स्वताक सरकाराक सांगपाक जाय आशिल्लें की हो प्रोजेक्ट हांगा आपल्या मतदारसंघाक येवपाक जायना म्हणून. गांवच्या आपल्या वोटरांक जेन्ना रस्त्यार हाडून उपोशनां करपाक पडटा जावं असो हें करपाक पडटा तेन्ना त्या आमदाराची फेलियर. आमच्या डेमोक्रेसीन प्रत्येक भागात 3 तरेचे रिप्रेझेंटेटीव आसता, थोडे कडेन 4 रिप्रेझेंटेटीव आसतात. लोकल पंच आसता. म्हाज्या आयकल प्रमाण तुमचे लोकल पंचान तुमकां सपोर्ट केल्लो आसा? एक कोणी पंचायत मेंबराचो एक सपोर्ट. नंबर 2 आसता झेडपी आसता. तुमचो झेडपीचो इशू कितें आसा तोय खबर ना. तिसरो रिप्रेझेंटेटीव आसता आमदार आसता आनी आमदार तुमचो मंत्री आसा. आनी चवथो रिप्रेझेंटेटीव जो दिल्लीक आसता तो आसा विराट बाब. तो आयज तुमचे भितर पावल्लो आसा. तुमचे सकले जे जितले लेवल आसा पंच, झेडपी आनी आमदार हे तुमचे बरोबर ना हें स्पश्टपणे दिसता. आनी हेचो जो सारको वयलो रिप्रेझेंटेटीव आसा जाका आख्खी सावथ गोवा लागता तो आयज हांगा तुमचे मदीं आसा. सो बेजिकली सरकारा कडेन आमी मागणी करतात की तुमी कसलोय प्रोजेक्ट हाडून हांगसर 1,500चीच फक्त लोकसंख्या आसा आनी तांकां आवाज ना बावड्यांक, तो काय बोवाळ करपाक शकना, प्रोटेस्ट करपाक शकना अशें समजून हो प्रोजेक्ट हांगा लादचो न्ही. आनी हांगा परत आनी रियल स्टेट डेव्हलप करपाचो जो तुमचो हेतू आसा तोय प्रयत्न करता. अशें हालींच तेणी आनीक कडेन इशू रेज केला दिवाळी ते कितें करता थंय एक तर डेव्हलपमेंटाचें नांव घेतात नाजाल्यार देवाचें नांव घेतात. सेम तरेन दिवाळी एक अशेंच तरेन एक प्रोजेक्ट आसा थंय ते जमिनीचो वेव्हार करपाची तेंची योजना आसा. पूण म्हाका दिसता गोंयांक भितर अवेरनेस जायत आसा आनी गोंयकार हो जागो जायत आसा. आमी ठामपणे तुमचे बरोबर आसा हें सांगपाक आमी आयिल्ले आसात की ही परिस्थिती पळयली जाल्यार ह्या प्रोजेक्टाची सद्याक हांगा तरी गरज ना. थँक्यू. कॅप्टन तुमी कितें कशें पळयता जे IIT पळय हें पळय फाटल्या 11-12 वर्सांक आमी पळयलां पळय गोंयची जमीन कशी विकपाक हो सरकार भायर सरला पळय. कितलेशे कायदे हाडले तुमी पळय. सगळे कायदे जे हाडटा एवरी असेंब्ली सेशनान फक्त जमिनी विकपाक. आयज हांगा पावले ते
हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ह्या कारणाक लागून आमी हांगा पावले आनी आख्खे जगभर दाखोवया हो गांव, कित्याक असले गांव खंयच ना. त्या खातीर भारताचे सगळे पळय व्हडले सगळे गिरेस्त लोक आसा पळय, आमी एक इंग्लिशीन म्हणणी आसा, दे वॉन्ट अ स्लायस ऑफ गोवा. सगळ्यांक खंय ना खंय गोंयची तांकां जमनीचे कितें तरी जाय, खंय तरी प्लॉट जाय, बंगले बांदपाक जाय, कितें ते केअर करना. आमच्यो जी संस्कृती आसा, कसलो कल्चर आसा, कसलो लोक रावता. आयज तुमी म्हणे हांगा एसटी समाज आसा, जेन्ना एसटी समाजाच्या मिनिस्टराकूच उडयतात तातूंत दाखयतात एसटी समाजाक तांचो कितलो मोग आसा पळय तो. आयज हांगा वायर केल्लो आसा ताणें. कितलेशे तुमी कारणां दिलीं, जनावर जावं, उदक जावं, तुमचे पोट हाचेर चलता. एका सायडीक सरकारान नोकरी दिवंक जायना, कोणाकूच जॉब दिना. सो आपणाचे शेतकामती करून, भाजी रोवन सगळें आपणाचें पोट चलयता. ताजेरूय तुमी आतां खोट मारपाक हांगा आयिल्ले आसा. 2016 म्हाका दिसता ते दोग जाण रिजायन जाल्ले. एक तांचो मिनिस्टर आतां आसा पळय तो, आनी सोपते. तेन्ना याद करा, तुमकां व्हिडिओ मेळटलो दाबोली एअरपोर्टार. तांकां कोणें विचारलें तुमी खंय वेतात, बिझनस ट्रिपाक वेता म्हणलें. याद करा, याद आसा ते बिझनस ट्रीप. ही बिझनस ट्रीप बीजेपीन जितल्या लोकांक पळय विकते घेतल्यात एमएलएन, कित्याक तांचो प्लॅन व्हडलो आशिल्लो. तो प्लॅन इज बींग रोल्ड आउट की कोण विरोध करतलो. आमचे कडेन कोडार गांवान जमीन घेवपाक जाय, IIT BIT कांय ना, तांकां फक्त पयशे करपाक जाय, रियल एस्टेट. जेन्ना IIT म्हूण अनाउन्स केलें, थंय बोणी जावपाक लागली. दिल्ली थंयचो बिझनसमॅन आसा ते स्टार्ट केले तांणी. ते पळय आमी म्हणटा 10,000 20,000 ती लागली बोणी. थंय आपणाक इतली जमीन जाय, थंय सारको रियल इस्टेट, हांगा प्रायस मागीर वाडटा. सो अशें करून हो सरकार फक्त विकपाक सुटला आमची जमीन. आयज तर आमी तांकां आडायना जाल्यार आमची भुरगीं फुडली पिळगी खंय वेतली, कांयच उरचें ना. आयज आमचे कडेन एक जमीन घेवपाक, धाकटो प्लॉट घेवपाक घडना. जेन्ना हो प्रायस वाडटलो, जमीनूच उरोंक ना, खंय वेतले. IIT कित्याक हो प्रश्न. बिट्स पिलांनी आसा, कितले गोंयकार शिकता थंय. आयज आख्खे भारतान पळयता की बिट्स पिलांनी ड्रग डेथ जाल्ले आसा. कितलेच स्टुडंट, 5 आतां स्टुडंट मेले. हांगा तेंच करूंक सोदता तुमी. हांगासरल्या कितल्या भुरग्यांक एडमिशन दितले तुमी. मेरीट म्हणटले, बरें आसा खबर. IIT पळय हाडलेल्यो आदींच्यान पंडीत जवाहरलाल नेरून स्टार्ट केल्ले. सक्सेसीव काँग्रेसाच्या सरकारान बरे IIT हाडल्यो. वो फक्त मोदी सरकार दाखोवंक सोदता आमी हाडले. अरे देर इज नो क्वॉलिटी. काँग्रेसान पळय हाडलेले IIT त्यो क्वॉलिटी. वो फक्त पळयता क्वॉन्टिटी. वो ओवरटेक करूंक सोदता, तातूंत सगळी घाण करून सोडलेली आसा. सो हो आमी आयज सांगपाक म्हळ्यार काँग्रेसाचे फूल ऑर्गनायझेशन. आमचो प्रेसिडेंट बाब अमित पाटकर येवपाचो आशिल्लो, तुमी आयज आयकलां आसतलें. आनी एक ST समाजाचो एक लिडर, गाकोवेडाचो लिडर बाब रामा काणकोणकाराचेर अटॅक जाल्लो आसा. सो आमी 5 थंयसान सगळे येवपाचें आशिल्लो. मागीर तो गोवा मेडिकल कॉलेजीन पावलो. खंय ना खंय डिले जाले आसतली. सो फूल ऑर्गनायझेशन आयज आसा. आमचो CWC मेंबर आसा, ex-GPCC प्रेसिडेंट, यूथ प्रेसिडेंट आसा, साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आसा, जनरल सेक्रेटरी काँग्रेसाची आसा, सिनियर वायस प्रेसिडेंट बाब शेख आसा, आमचे जनरल सेक्रेटरी मोरेन बाब आसा, ब्लॉक प्रेसिडेंट सगळे आयिल्ले आसा. NSUIचो पळय प्रेसिडेंट आसा, महिलाची चेअरपर्सन आसा डॉक्टर प्रतीक्षा. म्हापशासान, काणकोणसान सगळ्या कडच्यान आयल्या. दोतोर काल्लोच येवपाचो आसा, वाटेक आसा. म्हाका दिसता लोकेशन ताका धाडलां, बट खंय ना खंय सो हातून फक्त सांगपाक तुमकां काँग्रेस पार्टी एज एन ऑर्गनायझेशन, एज अ पार्टी आमी लोकां बरोबर आसतले. फूल सपोर्ट. जेन्ना लोकांक नाका आमकांय नाका.
उदाहरण दिवपाक आनी प्रूफ SEZ येवपाचें आशिल्लें. जेन्ना लोकांनी सांगलें आमकां SEZ नाका तेन्ना आमची चेअरपर्सन जी आसा आतां काँग्रेसाची श्रीमती सोनिया गांधी थंयसान तिणें फोन केलो सरकाराक सांगलें कॅन्सील कर SEZ नाका म्हणून. दॅट इज कमिटमेंट ऑफ काँग्रेस पार्टी. जेन्ना लोकांक नाका नाका. सो आमी एश्योरन्स दिता आमी लोकां बरोबर आसतले हे विरोध करतले. आयज आमी जेन्ना श्रीपाद भाऊक विचारलें की आयज कॅप्टन विर्यातो जे आसा हे हांगासर वचपाचें आसा म्हणून तेन्ना ताणें सांगलें की विरोधा खातीर विरोध ताणें करचो न्हू, वचूं येता म्हणून ताणें. हाचेर तुमचें कितें आसा? पळय ती तो BJPची लायन फॉलो करतलो. BJPचो हेतू कितें? जमनी विकपाच्यो. सो तो आमकां सांगता विरोध कर नाका, विकूनी म्हणटा. आमी ओगी रावपाचे. आमचे पार्टयेचो एक कितें आयडियोलॉजी आसा, लोकां बरोबर रावपाचो, लोकांक सपोर्ट करपाचो. लोकांक जाय ते काँग्रेस करतले, भाऊक जाय ते करचे ना. आमी भाऊक अपील करता लोकां बरोबर राव म्हण. आमचो अपील बरो मनीस तो कसल्या कारणाक लागून भियोन ओगी रावन तांच्या सायडीक रावता. मे बी कदेल बिदेल सांबाळपाक बरो मनीस तो, ताका आमी अपील करता हे विकून वेतले तूं आमच्या बरोबर राव. ओके, थँक्यू. फाउंडेशन जे पळय मायनींग अफेक्टेड लोक आसा तांकां फायदो जावपाक एक फंड आसा. तो एका मेंबरान ओवरहेड टँक बांदपाक लोकांक उदक जाय म्हण प्रोजेक्ट हाडलो. ते पयशे दिवन थंय लोकूच ना आनी ते ओवरहेड टँक आयला म्हूण जमनीचो सगळो प्रायस वाडलो. प्लॉट केले आनी विकले. ते बाबडे मायनींग अफेक्टेड पीपल तशेंच आसा ते आनी खंय आसा. ही पॉलिसी जेन्ना असले प्रोजेक्ट हाडटा प्रायस वाडटा सगळे बिझनेस टॅक्टिक्स. तुम्ही म्हणटा की लोकल MLA आसा तो बिझनेस करपाक दिल्ली नाल्यार कदेल वेतली ताजी. तर तेन्ना पळय तांकां खबर आशिल्ली बिझनेस ट्रीप म्हणली पळय आतां कनेक्ट करपाक जाय आमी. कित्याक बिझनेस ट्रीप? ताजे उपरांत कितलेचशे प्रोजेक्ट आयले. रस्ते कर म्हण सांग सुभाष शिरोडकाराक. रस्ते, उदक लोकांक निरंगल पळय कितें जालां तें. सो ही बिझनेस सगळें बिझनेस. दीस गव्हर्मेंट इज बिझनेस जनता पार्टी. 30% आमी आतां नेपाळ गेल्ले एका कॉन्फरन्साक लागून एनवायरमेंटाचे. एक थंय कोण मेवलो म्हाका इंडस्ट्रियलिस्ट. कसले इंडस्ट्रियलिस्ट? आख्खे इंडियेक तो इज नोन एज द मॅन बिहायंड वेस्ट मॅनेजमेंट. इज द लास्ट वर्ड. ताका सांगलें आमच्या गोंयान यो म्हणले. तो म्हणपाक लागलो मैं एक बार आया 30% मांगा. त्या खातीर तिडकेन हांवें आतां नांव दवरलां 30% गव्हर्मेंट. हो SOS तुमी आयकलां? SOS शीप जेन्ना बुडटा नाल्यार प्लेन जाल्यार SOS सेव आवर सोल्स. हें डिफरंट डेफिनेशन चेंज केला BJPन. सोल्ड आउट सरकार. SOS सोल्ड आउट सरकार. ते पॉलिसी डिसायड करना. भायले बिझनेसमॅन डिसायड करता खंयची जमीन घेतले कोण कितें करतलो. गोंयान कितलेशेच संजीवनी बाकीचे आनी प्रोजेक्ट आसात. आता तुम्ही पळयला आसतले BJPचे सरकार आसा ते आमकां कितें सांगून आयिल्ले 2012 हे गोंयकाराच्या मनांतल्यान ही काँग्रेस पार्टी करून एक परिवर्तनाचें सरकार म्हणून BJP पार्टीन ताबो घेतिल्लो. हे परिवर्तन ते आज प्रत्येक गांवान ओपोज जाता. आणि काँग्रेस पार्टीन स्टेटहुडाच्या पोतान लिबरेशनाच्या पोतान सदांच लोकांबरोबर रावल्या. ही देख BJP पार्टी आयत्या बिळान नागोबा कशी जाले आणि काँग्रेस पार्टी सदांच लोकांबरोबर राहिली. हे IIT जेन्ना पळय आमच्या शेळ मेळावली वाळपय मतदारसंघान आयिल्ले विश्वजीत राणे तावान व्हडलें भाशण उलयतालो. हे काँग्रेस पार्टीन थंयच्या लोकांक सपोर्ट केलो. ते बी ST समाजाचे आशिल्ले आणि ह्या विश्वजिताक अशें नाक गोश्टून IIT व्हरची पडली. आणि आज ह्या गांवांत आमी काँग्रेस पार्टी आयला एकूच उतर दिता परत सुभाष शिरोडकर अशें नाक गोश्टून हांगासल्यान वचचो पडटलो. कित्याक लोक जनता तुमकां निवडून दिता. सुभाष शिरोडकराक हांगासल्यान मतां म्हणून तुका खुर्ची मेळ्ळ्या. तुका BJPन टिकेट दिली म्हूण तूं आमदार जावना. हे लोकांनी मतां मारल्या म्हूण तूं आज नेट मारता. आणि आज जेन्ना लोकांक गरज आसा ही तुजी फॅमिलीक गरज आसा आनी तूं शेजाऱ्यांच्या खावपाक बसला थंय जर हांगा येना न्ही हांव तुमकां एकूच सांगता जर सुभाष शिरोडकर तुमकां सपोर्ट करना आज तुमकां फुडें ZPच्या इलेक्शनाक सेमी फायनल आसा.
सुभाष शिरोडकराक ताजी जागा दाखया, IIT बरोबर तुही चल म्हणून सांगात. आणि आम्ही जी काँग्रेस पार्टी सदांच लोकांबरोबर आसा, तुम्ही केन्नाय अपयात, केन्ना मेचपाक सुद्दां ते येवनी. आम्ही तुमच्या बरोबर आज जशी पळय काणकोण टू पेडण्याची टीम आयल्या, आम्ही सदांच ह्या लोकांबरोबर रावतले. आमचे सगळे लिडरांनी हांगा आयज सांगले कितें घडटा आनी कित्या खातीर आमी आयज हांगा समर्थन दिवपाक आयला ते सांगलेले आसा. तर भाजप सरकार बरें सांगले, कॅप्टनान नांव तेंचे भ्रष्टाचारी जुमला पार्टी अशें आमी तांकां म्हणटा. भ्रष्टाचार कितलो चल्ला तो खबर आसा. तेंचेच स्वताचे आदले मंत्री आमदार एकामेकाचेर एलिगेशन करत आसा की करप्शन चलता, ह्या डिपार्टमेंटान चलता, ST डिपार्टमेंटान चलता. आनी हे जशे तेंचे आयज धंदे चल्ला, गोंयाची एक जमीन, एक कुडको आनी खंयचेच गांव शहर तेंच्यांनी सोडूंक ना. पयलीं आमकां दिसताली फक्त शहरांनी तांकां मोठे मोठे प्रोजेक्ट करूंक जाय. आयज पयले ह्या गांवांत, धाकट्याशा गांवांत हांगा काय बरी झाडां आसा, कुळागरां आसा, हांगचे तुमचे रहिवासी महिला सगळ्यो हांगा वेवसाय करतात, आपले पोट भरतात शेत धंदो असो करून. आनी तशें आसतना सुद्दां हे आयज सगळ्या नीज गोंयकारांक भायर उडोवन आपलो भ्रष्टाचार करून आनी एक जुमला करून हांगा भायल्या लोकांक हाडून तेंच्या ताब्यान सगळी आख्खी गोंय दिवंक सोदता. आयज प्रश्न फक्त ह्या एक IIT हांगा येता असोच न्हू, नाल्यार ह्या एक गांवचो न्हू. आयज सगळ्या गोंयच्या जनतेन उबी रावंक जाय. ह्या एक गांवांक आयज प्रोटेक्ट करप म्हणजे आमी आख्ख्या गोंयाक प्रोटेक्ट करता. गोंयची अस्मिताय राखपाचो आयज खरेंच वेळ आयिल्ली आसा, नाल्यार फुडें गोवा गॉन ही परिस्थिती जावपाची आसा. आयज तशेंच जाला, पयलींची सगळे शेत जमिनी कितले तरी क्रोर्स ऑफ एकर्स ऑफ लँड हांगा कन्वर्ट केल्लेले आसा. आमकां दिसता सद्दां पेपरार न्यूजार येता, जाल्यार उरलेली बारीक सारीक रान वनां शेतां ती सुद्दां सोंपोवन नश्ट करूंक सोदता. जाल्यार आमी काँग्रेस पार्टी हेजो ठामपणे निशेध करता आनी सतत गोंयचे प्रश्न, गोंयचे जनतेचे इश्यूज आमी तुमच्या फुड्यान मांडटले आनी आमी तेज्या खातीर रस्त्यार येवपाक सुद्दां आमची तयारी आसा. आनी हेजो आमी निशेध करता आनी असो प्रोजेक्ट फुल्ली आमी नो मिनींग नो हेजेर एक आयजच्या हांगा ह्या आमच्या प्रेझेंटेशनान रिप्रेझेंटेशन जें आयलां तितून एक मेसेज सरकारा कडेन पावूंक जाय की काँग्रेस पक्ष सगळ्या लोकां बरोबर आसा आनी आमी मोठ्या नंबरान सगळे रस्त्यार देवपाक तयार आसा. ह्यो मुद्दो मांडपाक जे आमकां आयचे हांगाचे गांवचे लोक एक उलो केलो आमकां काँग्रेस पार्टीक, तशेंच आमचो बाब गिरीश चोडणकर एक्स प्रेसिडेंट, तसोच CWC मेंबर, तशेंच आमचो खासदार कॅप्टन विर्यातो फेर्नांदीस आनी मनीषा बाय, तशेंच प्रतीक्षा कलब मॅडम उलयले जे हेजेर विरोध करून. जे तूं सांगता ते प्रमाणे ST समाज तुवें सांगला फकत 1,500 लोक आसा. आज हो सरकार हे क्रोनी कॅपिटलिस्ट जे येतले जायते कडेन जाला, भुतानीचो प्रोजेक्ट बंद केला आमी, तशेंच हे आतां 1,500 लोकां फाल्यां जरी तर हांगा आयले जाल्यार एक प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार एक 15,000 लोक आसतले. फाल्यां ST लोक हांव नको, ST समाज एक 15,000 लोकां बरें, तशेंच एक 1500 लोकां बरें एक्सटिंक्ट जातले. तुमकां एक गांव सोडून वचोंक पडटलें. आमी पळयलां नॉर्थ गोवा कशें काबार जालां तें. नॉर्थ गोवा आयज दिल्लीकार येवन आमचे गोंयकारांक एसॉल्ट करूंक लागले. तशेंच हांव मागतां आमी हे जे सावथ गोवा जे थोडे उरलां ते आमी सांबाळुया. तशेंच ST भावांक आमी सदांच ST बराबर आहा. तशेंच आमचो कॅप्टनूय तुमच्या बराबर संसदांकूय उलयला, पार्लमेंटाक दिल्लीक सदांच तुमकां तेंको दिला. तशेंच काँग्रेस पार्टीन बाय मनीषानी सांगलां, प्रतीक्षा कलपानी सांगलां, गिरीशानूय सांगलां. आमी काँग्रेस पार्टीत अशें हांव सावथ दक्षिण गोंयचो प्रेसिडेंट, तुमच्या इस्नेलो आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट हेमंत बाब आसा, जायते जाणां जॉन बाब आसा हांगाचो, जायते आमचे जनरल साहेब आनी आमचो पुणेचो लिडर बाब राजेश सगळे येयले, जायते मोरेन कुत्तोरेसून येयल्यात, प्रदीप नायक आसा, जायते NSUI येयल्या, तशेंच यूथ काँग्रेस वर्किंग प्रेसिडेंट आनी जायते कार्यकर्ते आमचे काँग्रेस मोगी तुमकां तेंको दिवंक येयला. आनी आमी एक हें दिता, उत्तर दिता, जशें आमचे कॅप्टनान सांगलां, आमी तुमचे बरोबर केन्नाच कितें जाय तुमकां आदार जाय, कसलें एजिटेशन
कितें जावं वायट टायमार आमी तुमच्या बरोबर आसतले. लॉरेल एंड हार्डी म्हण ते इंडियेचे आतां लॉरेल एंड हार्डी पळय आसा तांकां सांग गुजराताक व्हरा म्हण न्ही. गुजराताक IIT सेटअप करा. कोणी येयली मरे कितें कोणाक काम मेवलें? आमचे कितले गोंयकारांक एडमिशन मेवलां हांगा. सिंपल गुजराताक पयलीं व्हरा. प्रधानमंत्रीन दाखोवनी आपणाच्या स्टेटीन व्हरता म्हूण. आमचेर बरी नजर मत घालो. आमचे धाकटुलोसो गांव डेमोग्राफी तुमी आयकलां. आमी गोंयकार थोडेच संख्येन आसा. जेन्ना इतले भायले जाण येतले आमची संस्कृती काबार, आमचे लोक काबार आनी आमच्या गोंयकारांक हांगासरले जशें बाब सावियोन सांगलां सोडून वचचें पडटलें. ओके NIT कुंकळी जाल्ले आसा. कुंकळी कितले लोकांक जॉब मेळ्ळा, कितले भुरग्यांक एडमिशन मेळ्ळा? NOPनी सांगला जितले तांणी प्रोजेक्ट हाडले तांणी सांगून कितले गोंयकारांक जॉब मेवला. हे जॉबाचो प्रश्न ना हांगा. आमकां नाकाच. चड कांय ना की आमी आतां तुमकां खबर आसा आमी फोंडा मतदारसंघांतले आनी फोंडा मतदारसंघ हो हांगा कोडाळचो सामको लागचो आनी हो परिसर जो आसा पळय हांव ह्या परिसराक खूब वर्सां पासून हांगा म्हागेलें येवप वचप आसा आनी हांगा जी कितें तुका नैसर्गीक संपत्ती आसा ह्या गांवची त्याच्या बद्दल आमकां जाण आसा आनी आमी म्हणटा न्ही की इकोलॉजिकली म्हणजे सस्टेनेबल डेवलपमेंट जावंक जाय. आतां जशें फोंड्या डेवलप जावपाक लागला पूण हें गांवपण ह्या लोकांनी सगळ्यांनी राखिल्लें आनी आतां जशें ज्ञानेशान सांगलें की हांगा जनावरां जंगल वयर आसा, गवरेडे भोंवता आनी तुमी पळयलां आसतलें फाटल्या दिसांनी हे गवरेडे फोंड्यान येवपाक लागल्या. आमच्या ऑफिसा कडेन सुद्दां फाटल्यान गवरेडे भोंवपाक लागलेले दिसाचे रातचे. तर एक विचार करा की हें जर अशी जंगल तोड जाली आनी हो परिसर जर IIT लागून आयलो जाल्यार ह्या जनावरांची परिस्थिती कितें जातली. कित्याक आमच्या फोंडेच्या आमदारान मंत्र्यान म्हटलें की शहरांतल्या लोकांनी जनावरां आतां पोसपाक जाय. म्हणजे जे गवरेडे बी येता पळय तांकां पोसपाक जाय म्हणपाक लागलो तो. म्हणजे ह्या लोकांक न्ही हे जे लोकप्रतिनिधी आतां पळय हांकां बस्ती चडल्या. हांकां सामान्य लोकांचें पडूंक ना. ते फकाणां मारता आमची सगळ्यांची की तुमी पोसा ह्या लोकांक. फाल्यां तुमकां ते हांगा येवन आनी कितें सांगताले आनी कितें पोसात म्हणून. सो हांकां आज धडो शिकोवपाची गरज आसा. आमी फोंडा मतदारसंघातले वतीन जे आमचे आज काँग्रेसचे सगळे हांगा लिडर आयल्या पूण एक फोंड्या मतदारसंघान हांव एक कॅन्डिडेट आशिल्लो थंय आमी एक पक्षाचें प्रतिनिधित्व करता. ह्या नात्यान हांव सांगूंक सोदता की आमी सगळे शेजारी म्हणून शेजार धर्म जो कितें पाळपा जाय तो शेजार धर्म पाळपाक आमचो पाठिंबो तुमकां सदांच आसतलो. सर तुम्ही आज मुद्दामून हांगा विजीट केली. फूल तुमची काँग्रेस कमिटी आसा, सगळे जाण आसा. आयज कितें म्हणून दिसता ह्या IITचेर? सो एक मनान धरून जाय की काँग्रेस पक्षाने डेव्हलपमेंट ताणें ओपोज करना आनी एड्युकेशन इन्स्टिट्यूशन केन्ना घालूंक सोदतात जाल्यार आमी पासून फुडें येतले सपोर्ट दिवपाक. पूण आमचे गांव काबार करूंक जायना, आमचे दोंगर काबार करूंक जायना आनी आमचे गोंयकाराक कसलो फायदो आसतलो. तुमी येतात हिंगा रान काबार कोतले आनी इन्स्टिट्यूट घातले कोणा फायद्याक? आमचे लोकांक. कित्याक तूं पळय IITचे पॅटर्न कितें हांव स्टडी करतलो. IIT पॅटर्न फकत ऑल इंडिया रँक 50% रिजर्वेशन पासून लोकल स्टेटा दिनात ते. NIT आसा ते NIT आहा ते तांकां दितात ते. आनी नोकरी तूं म्हणटा सगळे मेळटले म्हूण कांयच आसना. हिंगा गांव सगळो चेंज जातलो. तुमी आनी आमी भायर सरोन पडटले, दुसरे येतले हिंगा आनी देखून आमी लोकां बरोबर आसतले ओपोज करपाक आनी लोकांक हिंगा आमचे गांव सांबाळपाक.